बिरेस्तारा सकाळी काणकोण पेट्रोल पंप जंक्शना लागसर एका रिक्षेन डिवायडराक नेटान धपको दिलो। ह्या अपघातात रिक्षाचे तसेच रिक्षेत आशिल्ल्या नुस्त्यांचे बरेच लुकसाण जाले, पण सुदैवान ड्रायव्हर साल्वार जालो। पळयात देविदास गावकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यांतल्यान जेन्ना आमी मडगांव वयता त्या वेळाचेर पेट्रोल पंपाच्या लागींच एक मदें राजबाग वचपा थंयसर जंक्शन आसा आनी ह्या जंक्शनाचेर गव्हर्मेंटान रस्तो वाडयला, त्याच बरोबर वाडयल्या उपरांत मदीं हांगासर डिवायडर घातल्या। खरें म्हटल्यार हे डिवायडर घालपाची गरजच नाशिल्ली आनी डिवायडर घातल्या उपरांत हांगासर आतां रस्त्या मदीं एक वेगळ्या तरेचे एक प्रॉब्लेम्स क्रिएट जाल्लो आसा। जेन्ना खरें म्हटल्यार हो रस्तो वाडोवपाचो आशिल्लो त्या वेळाचेर हांगासरल्यान काणकोणच्या दिशेन जवळ जवळ 200 ते 250 मिटराचेर पर्यंत रस्तो सारको पूर्णपणे हायवेच्या स्वरुपात केल्लो आसा आनी जेन्ना हांगासर इतल्या लागीं हो जर रस्तो ब्रॉड करता, वाडयता, जाल्यार तांच्यांनी हो रस्तो सुद्दां जशी हायवे येता किंवा हायवेच्या ज्या प्रमाणे रस्ते रुंदीकरण आसा त्या प्रमाणे जर केल्लें आसलेलें जाल्यार हांगासर परत परत काम करपाची गरज नासताली। पूण हांगासर अशा पद्दतीन आतां हो रस्तो वाडयला की परत जेन्ना हायवेचें रुंदीकरण जातलें किंवा हायवेचें काम सुरू जातलें त्या वेळाचेर परत हें सगळें खणून पिड्यार करचें पडटलें। म्हणजे एक प्रकारचें पळयलें जाल्यार हांगासर फक्त पयशे कशे इन्वेस्ट करप हेंच चलयलां काय कितें। आनी हें इतलें केले उपरांत कांयच बरी गजाल जाग्यार पडली ना। उलट हांगासर पयलीं रस्तो बारीक आसतना केन्ना एक्सिडेंट जायनाशिल्ले आनी आतां हांगासर रस्तो रुंद केला आनी डिवायडर घातला जाल्यार आतां एक्सिडेंट जावपाक सुरवात जाला। आयज सकाळच्या 7 वरांचेर एक नुस्तें घेवन वचपी रिक्षा ह्या डिवायडराक आपटली आनी पूर्णपणे परती जाली। सुदैवान ड्रायव्हराक कांय जालें ना। नुस्तें आनी गाडयेचें भरपूर प्रमाणात ताका नुकसाण जाल्लें आसा। ह्या गजाली कडेन निदान आतां तरी हायवे ऑथॉरिटीन पळोवचें, गंभीर लक्ष दिवचें आनी येणाऱ्या काळाची कामां कितें जाता ती कामां सुवेवस्थीतपणान कशी जातली किंवा जें काम केल्लें आसा तें फुडाराक कशें प्रॉपरली यूज जातलें हाचो विचार करूनच काम करचें अशें थळाव्याची मागणी आसा। गोवा 365 खातीर देविदास गावकार, समृता खणगांवकार आनी मुजैफ शेख।